मये NSP गेटी लागसार एका व्यस्त जंक्शनाचेर डंपर ट्रक आनी मोटरीचो अपघात जाल्ल्यान सुवातेर अपघाताचो भंय वाडत चल्ला। खण येरादारी चालू आशिल्ल्यान अपघातांचो आंकडो वाडत आसा। आनीक अपघात जावचे आदीं सुवातेर स्पीड ब्रेकर बसोवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। साडे 6 वरांचेर एक एक्सिडंट जाल्लो आसा। एक आयचर गाडी आनी एक वॅगनर गाडी। ज्यो आयचर गाडी आहा ती मयम लेकासून चवटेनसून येताली आनी वॅगनर आसा ती पैरा ते सायडीसून येताली। आनी अचानक हांगासर जंक्शन आसल्या कारणान लोकांची रहदारी जाली आसता खूब आनी गाडयो तीन तरेचे रोड आसल्या कारणान हांगासर ट्राफीक चड आसता। आनी अशा टायमार कितें जाता हांगासर हे जंक्शना कडेन यो वच करता आसतना एक म्हाज्या निदर्शनाक अशें येता की हांगा एक दोनी सायडीक 2 स्पीड ब्रेकर घातले जाल्यार जो वेग आसता गाडयांचो तेजेर खंय तरी मर्यादा येतली आनी जे इन्सिडंट घडटा ते कमी जातले। आनी पयली एक्सिडेंट बी जाला हांगा पयलीं तशें हे वचून मातशे स्कुटर हे ते अशे इन्सिडंट घडटात। म्हणजे तुमची मागणी वारंवार अशे इन्सिडंट घडटा ताका लागून एक दोनी सायडीक मयम लेके सायडीक तशेंच पैरा सायडीक NSP गेटीसून वयता थंयसर 2 स्पीड ब्रेकर जावचे। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकार।